गोंयांत 2 दीस रेड अलर्ट, वारें मारून उटंगाराची धुमशणां, उफेल्लो दर्या, धोक्याच्या ल्हारांचो अलर्ट, धरणां फूल, न्हंयांक हुंवार, घरां, गाडयो, लायटीचेर झाडां, पावसाची पंच्यात्तरी. आज सावन 18 दिसाचे पावसाळी अधिवेशन, 800 तारांकित, 2000 अतारांकित प्रस्न, अर्थसंकल्पाचेर चर्चा, लोकांच्या इश्यूचेर विरोधक धार काडून तयार. अधिवेशनात प्रस्नांचो उटंगार, युरी म्हणटा सरकार एक्सपोज, आरजीचो विरेश काडटा जमनीचो इश्यू, विजयाचे खासगी थाराव, वेन्झी म्हणटा कायदो सुवेवस्था गेला. 2036 भारतांतल्या ऑलिम्पिकाचे फाटभुंयेर गोंय एथलेटां बरोबर फिजिओथेरपिस्टूय करतले तयार, मुख्यमंत्री म्हणटा एथलेटा इतलेंच म्हत्व फिजियो. फोंडें शांतीनगरात 2 फ्लॅट राती चोरांनी फोडले, भांगर कॅश धरून 15 लाखाचो माल उखल्लो. पेडण्या केरी आजोबा देवळाची फंडपेटी फोडली, 1.5 लाख उखल्ले, चोर सीसीटीव्ही. कांदोळे ओड्ड्या राबित्या घरात सापडली 60 वर्सां पिरायेच्या मनशाची कूड, आर्नोल्ड सुवारीच्या खुनाचो पुलिसांक दुबाव, चवकशी सुरू. राजभास कायद्यात रोमी लिपींतले कोंकणीक समान दर्जो दिवचो, कुडतरी ग्रामसभेत थाराव, दक्षिण गोंयांत सनबर्नाक कुडतरी ग्रामसभेत विरोध. नवो डीजीपी आलोक कुमार पावलो गोंयांत, उचेल्या पुलीस अधिकाऱ्यांनी दिलो येवकार, आसगांव प्रकरणा उपरांत आदलो डीजीपी जसपाल सिंगाची बिडकी दिल्ली. ट्विटर एक्सार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन 100 कोटी फॉलोवरांचो आंकडो केलो क्रॉस, 3 वर्सात 3 कोटी फॉलोवर्स वाडले. मणिपुरात सीआरपीएफ टिमीचेर हल्लो, 1 जवान शहीद, 3 जाण जखमी, जरीबम जिल्ह्यात हल्लेखोरांनी केलो सशस्त्र हल्लो. पुरीच्या जगन्नाथ देवस्थानाचे रत्न भंडार 46 वर्सां उपरांत परत उक्ते, 11 वांगड्यांचे समिती रत्न भंडार केले उक्ते. जम्मू काश्मीराचे हंदवाडात उजो लागून मोठ्या प्रमाणात घरां काबार, पाळीव जनावरां लासून सोंपली. तेलंगणाच्या सेरिलिंगमपल्ली मतदारसंघाचो बीआरएस आमदार आरेकापुडी गांधी काँग्रेसीत, आत्ता मेरेन 9 बीआरएस आमदार काँग्रेसीत, काँग्रेसीच्या आमदारांचो आंकडो 74चेर. भारतीय हवामान खात्याचो सोमार मेरेन गोंय, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरातात मोठ्या उटांगाराची शिटकावणी. तामिळनाडूचो बसपा मुखेली के आर्मस्ट्रॉंगाच्या खुनाचे केशीत मुखेल आरोपीक एन्कावंटरात मारलो, चेन्नय पुलिसांनी केलो एन्कावंटर. कर्नाटकात वेंचणुकेंतल्यो फुकट्यो घोशणा, काँग्रेस सरकारचे आंगलट, एसटी महामंडळाक 3 म्हयन्यांत 295 कोटी लुकसाण, 15 ते 20% तिकेट दरवाडीची मागणी. रायगडच्या चिपळूण रेल्वे रुळाचेर पालसण कोसळ्ळें, सगळ्यो ट्रेनी स्टेशनाचेर उरल्यात आडकून. राजकारणात हिंसाचाराक सुवात ना, आपल्या इश्टाचेर जाल्ल्या खुनी हल्ल्यात शॉकात डोनाल्ड ट्रंपाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो मोदीन केलो खर निशेध. शेअर मार्केट ग्रीनान उक्ते, सेन्सेक्स 80,600, निफ्टी 24,543 उक्ती.